बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, कोण एकलो अशें म्हणत मेल्यान तीं कशीं पुनर्जीवन जातात? कसली कूड घेवन तीं परतून येतात? आरे पिशा, जे बीन तूं वोमताय ते मेल्या शिवाय किर्लून वयर सरना. तूं वोमताय तें मागीर दिसची पडटलें तें न्हय, पूण फकत बी. म्हणुया घोवाचो वा आनी कसलेंय. तशेंच मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण जातलें. कुसता तसलें वोमतात, कुसना तसलें वयर सरता. मान नासलोलें वोमतात, मान मोहिमा जोडलोलें वयर सरता. असोक ते वोमतात, बोलीस जावन वयर सरता. मनशाच्या सोयंबाची कूड वोमतात, आत्मीक कूड वयर सरता. मनशाच्या सोयंबा प्रमाणे कूड आसा, तशीच आत्मीक कूड आसा. तर अशें बरयलोलें आसा, पयल्या मनशाक आदामाक देवान जीव मनीस केलो, निमाण्या आदामाक जिवीत दिवपी आत्मो केलो. आत्मीक तें पयलें दिसची पडना, पूण मनशाच्या सोयंबा प्रमाणे तें. त्या उपरांत आत्मीक तें. पयलो मनीस जमनी तावन घडलोलो तो मातयेचो, दुसरो मनीस सोर्गींचो. जसो तो पयलो मातयेचो, तशी मातयेची ती ताचे सारकी. आनी जसो हो दुसरो सोर्गींचो, तशी सोर्गींची ती हाचे सारकी. म्हणटच जशें आमी मातयेच्या मनशाच्या रुपकाराची जाल्यां, तशें सोर्गींच्या मनशाच्या रुपकाराची आमी जातल्या. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्या. हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो म्हजें दुस्मान पळून वेतलें. हें हांव बरें जाणो देव आसा म्हजे वाटेन. जबाब. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्या. देवान दिल्लें उतर हांव वाकाणटां. सर्वेस्पराचें उतर हांव वाकाणटां आनी त्याच देवाचेर पातयेवन रावतां. कसलीच म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितें करूंक शकता? जबाब. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्या. देवा आंगवण करून हांवें तुका उतर दिलां. तें दिल्लेंच आसा. दिनवासनीचो योद्न तुका भेटयतलो. कित्याक जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन हांवें भोगच्याक म्हजो जीव तुवें मरणांतलो वाटायलो. जबाब. जिव्या मनशाच्या उजवाडांत देवाचें दर्शन आमी भोगतल्या. उद्गार. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora. बऱ्या आनी उदार काळजान देवाचें उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती सुभागी. Soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora, soy sorbes mora. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. पुष्कळ लोक एकठांय जावन दर एका नगरांत थावन जेजू सोरशें लोटोन येतालो. देखून ताणें वोपार घालून म्हणलें,
कोण एकलो वोंपी आपले बी वोंपूंक गेलो. वोंपतना थोडे बी वाटेर पडले आनी ते मस्तले आनी अंतरावेल्या सुकण्यांनी येवन ते खेले आनी दुसऱ्या खोळपाचेर पडले. ते किल्लोले पूण शेळ नासलेली देखून सुकले. हेर कांट्या मदें पडले आनी कांटे बाराबोर वाडले आनी ताणें ते दामून दवरले. हेर बरे जमनीर पडले आनी वाडोन 100 पीक जाले. आनी व्हडल्यान हाडून ताणें म्हणलें, आयकूंक कान नासतल्यान हें आयकुचें. ताच्या शिसांनी हे वेपारीचो अर्थ ताचे कडेन विचारलो आनी ताणें म्हणलें, देवाच्या राजाचे गूट ओळखूंक तुमकां तांक दिले, पूण हेरांक पळयनूय तांकां दिसना जावंक आनी आयकूनूय तांकां समजना जावंक वेपारींची सांगप. तर वेपारीची समजण ही बी देवाचें उतर वाटेर आसात ती ते आयकतात ती, पूण मागीर ताणीं स्वत मानिना जावंक आनी सोडवण जोडिना जावंक देवचार येता आनी तांच्या काळजांतलें उतर काडून व्हरता. खोडपाचेर आसात ती उतर आयकून ते हुर्बेन मानून घेतात ती, पूण तांकां पाळनान देखून ती थोडोच वेळ सोत मानतात आनी तपासणेचो वगत पावतोच ती पाटी सरतात. कांट्या मदें पडलां तें उतर आयकली ती, पूण वेता वेता जिवाच्या दास्तींक आनी गिरेस्तकायांक आनी मोजांक लागून ती दामून उरतात आनी पीक दिवंक पावनात. बरे जमनीर पडलां तें बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपले थिरायेक लागून पीक दितात ती. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानीय. वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाड आयच्या पयल्या वाचपांत जी कोण पुनर्जीवनपणा विशीं मेल्यान तांकां देव कशी पुनर्जीवन करतलो, कसली कूड घेवन ती परती येतली, असलो प्रश्न उबारतात. तांकां जबाब दितात 3 मुद्द्यांनी. पयलें, एक बियांची उदाहरण दिता. जेन्ना एक बी आमी जमनींत रोयता तें मेल्या शिवाय नवें जिवीत येवन एक झाड जावंक शकना. एक बी मरता ताका एक नवी कूड म्हणजे रोंपें मेळटा, पूण आजून तें रोंपें त्याच बियांतलें उपजलें म्हूण आमी ओळखता. असलीच घट आमच्या कुडींची मेल्या उपरांत आमची संवसारीक कूड कुसता, पूण पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आमची अस्मिताय तीच उरता. दुसरें, देवान सगल्यांक आमकां वेगवेगळी कूड दिल्या. रचने मदें वेगवेगळ्या कार्यां पासत. तशेंच आमचो देव आमकां सगल्यांक एक फावो तसली ओत्मीक कूडूय दितलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत. 3, आदामाक देवान धुळींतलो रचलो, पूण जेजू धुळींतल्या रचलोल्या मनशा परस व्हरतो. ह्या संवसारांत जियेतना आमची कूड आदामा सारकी आसलोली, पूण पुनर्जीवन जातोच आमी जेजूच्या जिवितान आनी मोहिमेन वांटो घेता. आमकां आयज आपोवणें जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर आमचो भावार्थ थिरावंक, ताच्या अनुभवान गिरेस्त जावंक आनी आमच्या जिवितान विस्मितां करूंक ताका संदी दिवंक मागुया.